4 मेगाहर्ट्झाचेर आमी उलयता आयकपेना. नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज चंदीगडात भारतीय न्यायिक संहिता, भारतीय नागरी संरक्षण संहिता आनी भारतीय सशक्तीकरण कायदो अशे 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे यशस्वीपणान अंमलबजावणी करपा खातीर देशाक समर्पीत करतले. आयज आंतरराष्ट्रीय दिव्यांग व्यक्ती दिसा राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू दिव्यांग व्यक्तींक राष्ट्रीय सशक्तीकरण पुरस्कार भेटयतल्यो. नवी दिल्लींतल्या बाबा खरक सिंग मार्ग हांगा सरस फूड फेस्टिवल सुरू आसा. फाटल्या 10 वर्सांत आयुष वाठारांत व्हड प्रमाणांत वाड जाल्ल्या आनी आयुष मळाची बाजारपेठ 2023 वर्सा $43 अब्ज वयर गेल्या. आनी खेळांत दादल्यांच्या हॉकी ज्युनियर आशिया कप 2024 डिफेंडिंग चॅम्पियन भारताचो उपांत्य फेरयेंत आयज ओमानांतल्या मस्कतात मलेशिया आड खेळटलो. हो खेळ 8:30 वरांचेर सुरू जातलो. आतां खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज चंदीगडात भारतीय न्यायिक संहिता, भारतीय नागरी संरक्षण संहिता आनी भारतीय सशक्तीकरण कायदो अशे 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे यशस्वीपणान अंमलबजावणी करपा खातीर देशाक समर्पीत करतले. अंदू 1 जुलय सावन देशभर लागू जाल्ल्या नव्या गुन्यांवकारी कायद्यांचो हेतू देशाची कायदेशीर वेवस्था चड पारदर्शक, कार्यक्षम आनी समकालीन समाजाच्या गरजेप्रमाण जाप दिवपी करपाचो आसा. सुरक्षीत समाज, विकसीत भारत, ख्यास्त ते न्याय असो ह्या कार्यावळीचो विशय आसा. ह्या कायद्याचो वेव्हारीक उपेग दाखयतले ते पयलीं गुन्यांवकारी न्यायाच्या प्रतिश्ठाक कशे आकार दितले ते दाखोवन दितले. आयज आंतरराष्ट्रीय दिव्यांग व्यक्ती दिसा राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू दिव्यांग व्यक्तीक राष्ट्रीय सशक्तीकरण पुरस्कार भेटयतल्यो. ह्या निमतान वट्ट 33 व्यक्तींक आनी संस्थांक राष्ट्रीय पुरस्कार भेटयतले. तशेंच समाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ह्या संदर्भात दिव्यांग व्यक्तींच्या सशक्तीकरणा खातीर 16 कल्याणकारी उपक्रमांचें अनावरण करतले. ह्या उपक्रमांत समावेशकता, नवनिर्माण आनी तंत्रज्ञान हाचो आस्पाव वता. सामाजीक बदलाक उर्बा दिवपा खातीर समावेशक समाजाची नदर आनी विचार आनीक घटमूट करपाच्या हेतान सरकारी आनी बिगर सरकारी संघटनांचे प्रतिनिधी, तज्ञ आनी वेगवेगळ्या भागधारकांक एकठांय हाडपाचो ह्या उत्सवाचो हेत आसा. नवी दिल्लींतल्या बाबा खरक सिंग मार्ग हांगा सरस फूड फेस्टिवल सुरू आसा. ही कार्यावळ ग्रामीण उदरगत मंत्रालयान 17 डिसेंबर मेरेन घडोवन हाडल्या. मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण हो उत्सव बायलां सशक्तीकरणाची एक आगळीच देख दिता आनी भारतीय संस्कृताय आनी जेवणाचें वेगळेपण दाखोवप हो ह्या महोत्सवाचो हेत आसा. फाटल्या 10 वर्सांत आयुष वाठारांत मळात व्हड प्रमाणांत वाड जाल्ल्या आनी आयुष वाठाराची मळाची बाजारपेठ 2023 वर्सा $43 अब्ज वयर गेल्या. केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद येसो नायक हांणी ह्या मळावेल्या सरकाराच्या वावरा विशयी म्हायती प्रसार माध्यमांक दितना ही म्हायती दिली. आयुष वाठाराची उदरगत करपा खातीर सरकार बांदिल्लें आसा अशें तांणी सांगलें. आतां संवसारभरांतल्या चडांत चड देशांनी आंतरराष्ट्रीय योग दीस मनयतात आनी तातूंतल्यान आमच्या भारत देशाची तांक आनी शक्त दिसून येता अशें मंत्री श्रीपाद येसो नायक हांणी सांगलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज नवी दिल्लींत आंतरराष्ट्रीय अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तींच्या दिसा 2024 निमतान 33 आदर्श व्यक्तींक आनी संघटनांक अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तींच्या सशक्तीकरणाचे राष्ट्रीय पुरस्कार दितले. ह्या संदर्भात समाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तींचे जिवीत समृद्ध करपाचो हेतू आशिल्ल्या 16 पर्वंतकारी उपक्रमाचे अनावरण करतले. हे उपक्रम नवनिर्माण आनी तंत्रज्ञानाक चालना दितात, जाका लागून खात्याची सशक्तीकरणाची वचनबद्धताय बळकट जाता. कांय मुखेल उपक्रमांत कदम गुडयांचो सांदो,
प्रवेशाचे मार्ग, तिसरो भाग आणि ब्रेल पुस्तक पोर्टल सुरू करत हांचो आस्पाव जाता. सामाजीक बदलाक प्रेरणा दिवपा खातीर आनी समावेशक समाजाची नदर सारकी करपा खातीर वेगवेगळ्या भागधारकांक एकठांय हाडपाचो हो महोत्सवाचो हेत आसा. दादल्यांच्या हॉकी ज्युनियर आशिया कप 2024 डिफेंडिंग चॅम्पियन भारताचो उपांत्य फेरयेत आयज ओमानांतल्या मस्करात मलेशिया आड खेळटलो. हो खेळ 8:30 वरांचेर सुरू जातलो. तांचे आदीं भारतान दक्षिण कोरियाक 8-1 अशी मात करून अ गटाचो पयलो क्रमांक मेळयलो. भारता खातीर अर्शदीप सिंगान हॅट्रिक जाल्यार अरजीत सिंग हुंडलान 2 गोल केले. गुरजोत सिंग, रोशन कुजूर आनी रोहित हांणी दर एकी 1 गोल केलो. कोरिया खातीर तायून किमान एकलोच गोल केलो. उपांत्य फेरयेची दुसरो खेळ आयज पाकिस्तान आनी जपान हांचे मदीं जातलो. फाल्यां फायनल जातली. लोकसभा आनी राज्यसभा वेवस्थीत चलपा खातीर संसदेच्या शियाळ्या अधिवेशनात आशिल्ली अडचण सोंसपाक सरकार आनी विरोधी पक्षांनी मान्यताय दिला. काल संसद घरात वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांच्या फुडाऱ्यांचे बसकेत लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्लान हो निर्णय घेतला. बसके वेळार बिर्ला सगळ्या वांगड्यांक सभाघराचें काम सुशिक्षीतपणान चलचें अशें विनंती केली. फुडाऱ्यांनी ताका तेंको दिवपाचें मान्य केलें. फाटल्या वर्साच्या त्याच काळात अंदू एप्रिल-सप्टेंबर ह्या काळात प्रत्यक्ष परकी गुंतवणूक फॉरेन डायरेक्ट इन्व्हेस्टमेंट 45% वाढून $29 अब्ज परस चड जाल्या. उद्योग आनी अंतर्गत वेपाराच्या प्रसार खात्यांच्या म्हणण्याप्रमाण FDI म्हळ्यारूच फॉरेन डायरेक्ट इन्व्हेस्टमेंट हाचो फायदो जाल्ल्या अर्थवेवस्थेच्या मुखेल क्षेत्रात सेवा, संगणक, सॉफ्टवेअर आनी हार्डवेअर, दूरसंचार, मोटारी, वखदां आनी रसायनां हांचो आस्पाव जाता. आंध्र प्रदेश आनी तेलंगणा हांचो मदल्या द्विपक्षीय प्रश्नाचेर अधिकारी समितीची पयली बसका काल मंगलागिरी हांगच्या EPIAC इमारतीत जाली. 2014 वर्सा राज्याचे विभाजन जाले उपरांत सुटावे जावंक नाशिल्ले प्रश्न सोडोवपाचेर लक्ष केंद्रीत करून वातावरणात चर्चा जाली. आंध्र प्रदेशाचे मुखेल सचिव नीरब कुमार प्रसाद आनी तेलंगणाचे मुखेल सचिव शांती कुमारी हांणी आपापल्या प्रतिनिधी मंडळाचें फुडारपण केलें. तातूंत वेगवेगळ्या मळावयल्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांचो आस्पाव आशिल्लो. विभागीय समितीन 15 प्रलंबीत प्रस्नांचो नियाळ घेतलो. सद्याच्या स्थितीचें मुल्यांकन केलें आनी दोनूय राज्यांच्या त्या भुमिके विशीं चर्चा केली. जायत्या मुद्द्याचेर एकमत जालें जाल्यार हेर मुद्दे फुडले चर्चे खातीर वळखून घेतले. दोनूय राज्यांच्या खात्यांक आपलो डेटा एकठांय करून फुडल्या बसकेत म्हायती सादर करपाची सुचोवणी दिली. हालींच 6 जुलय 2024 दिसा मुख्यमंत्र्याच्या बसके उपरांत ही चर्चा जाली. जंय तांणी दशकां आदल्या प्रश्नाचेर उपाय काडपाची नदर आसा हाचेर भर दिलो. समितीन आपापल्या सरकारांक प्रगती विशयी जाणवाय करची आनी येवपी बसकांचो उपाय बेगीन काडपा खातीर पावलां उबारचो असो निर्णय घेतला. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसां खातीर कोंकण आनी मध्य महाराष्ट्रांतल्या कांय जिल्ह्यां खातीर येलो अलर्ट जारी केला. फुडल्या 3 दिसांत राज्यांतल्या जायत्या वाठारांनी हळुवार ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. चक्रीवादळाक लागून राज्यांत तापमान देंवता अशी वेळार हो बदल जाला. फाल्यां सिंधुदुर्ग, रत्नागिरी, सातारा आनी कोल्हापूर हांगा व्हड पावस पडपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. तशेंच मराठवाड्याच्या पुणे, सोलापूर, सांगली आनी थारावीक लातूर, नांदेड जिल्ह्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. भारतीय हवामान खात्यान आयज केरळ, उत्तर तामिळनाडू, पुड्डुचेरी, कराईकल द्विपक्षीय दर्यादेग आनी दक्षिण अंतराळ कर्नाटकाचेर गडगड आनी वीज पडपा सयत व्हड ते खूब पावस पडपाचो अदमास काडला. केरळ, कर्नाटक, गोंय दर्यादेग, मुन्नार, आखात आनी कोमारिनाच्या लागसारच्या वाठारांनी वादळी हवामानाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान कळीत केलां. हवामान खात्यान नुस्तेमाऱ्यांक आनी वाठारांत साहस करचो न्हय असो सल्लो दिला. फुडल्या 2 ते 3 दिसां खातीर वायव्य, मध्य आनी उदेंत भारतांत उण्यांत उणें तापमानात व्हडलोसो बदल जावचो ना आनी उपरांत ल्हव 2 ते 4 अंश सेल्सियस देंवपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान काडला.
अस्तंत भारतातले उण्यांत उणें तापमान फुडले 4 ते 5 दिसांत तशेंच उरपाची शक्यताय आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.